कोण सर्गी आसा म्हज्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी आवय. थोडे प्रोटेस्टंट सांगतात मुरयेक जेजून बरें मान करूना पळया म्हणून. सारकें पळयल्यार जेजून मुरयेक सगळ्या वयर वर्तो मान दिलो. ही आज वर्ती कित्याक मनशा पुताक ह्या देवाच्या पुताक जल्म दिला म्हणून न्ही, तिणें देवाची खुशी केली देखून ती वर्ती ती देवाची माता जाली देखून देवाची खुशी केल्ल्यान ह्यो सगळ्या मुखार देवान जेजून तिका गौरव दिलो म्हूण म्हणयत. तिका इन्सल्ट न्ही, तिका वर्तो गौरव दिलो. एकलो तरणाटो भारी शिकपान मग्न जाल्लो. सगळो बूक वाचचें, बूक बरोवचें आनी तातूंत मागणें करचें, ध्यान करचें तातूंत. दुसरे थोडे तरणाटे धांवून आयले. हाळे सायबा थंय भायर एक आंज बोडो हाळे थंय आंज बोडो थंय खंय जणलांतल्या पळय दिसान जणलांतल्या दिसान भायर ये हाळे थंय म्हूण दाखयलें. आनी त्या वेळार ते आंज बोडो नासलो. हे सगळे नासले पेंगा खंयचो बुद्ध खंयचो म्हणून. आनी वो तांचे सांगात आसलो वय न्ही गे हा करून वय आसलो. आनी तो जावन आसलो सांत थॉमस आक्वीन. ताका कोणें तामाशे केल्यार कोणें कळ्ळें म्हळ्यार तो ताचें काम, ताचें शिकाप, ताचें मागणें ताणें बूक बरोवचें तातूंच कोणेंय ताका आलोवंक जायना. थोडे बूक दिमी घालून बरोवचें जालें ताणें दिमी घालून देवशास्त्र बरोवचें जालें दिमी घालून. ताणें बरयल्ले बूक कितले जातीत ते वाचून मुग्धोन लायब्ररी तितले ताणें बरयल्यात एका मनशान. तितलो तो ताका डंब वॉक्स म्हणटाले म्हळ्यार तो न्हीज जावन मोनो पाडो म्हणटाले म्हळ्यार ओगेच बसून बरयते रावचें. कोणें काय उलयल्यार कांय पडोवन वचोंक ना. ओगेच तितलो एक भक्तीचो एक सांत ताणें अजापां केल्लीं आहात, दर्शनां केल्लीं आहात. ताची आत्मी बरपां व्हरती आमी सक्रामेंता बेसांव ह्या देवाडा सक्रामेंता म्हणजे कंतार ताणेंच तें बरयल्लें गीत तें ताणेंच रचयल्लें. ह्या संताचें आज आमी फेस्त करता आसतना आज आमी ताणें सांगलें वर्तोशे गूण आसा. बळेपण तो म्हणटा बळेपण हेर सेगुणांच्या की व्हरतो. मीकनेस म्हणटा आमी हेर सेगुणांच्या की व्हरतो, निश्कळपण सेगुणाच्या की तो व्हरतो म्हणटा. म्हळ्यार बळेपण आनी माया मोग ते दोनी एकामेका परिपूरक शेगून म्हूण तो दाखयता. बळेपण सर्व दैवी शेगुणां प्रास व्हरतो म्हूण तो सांगता. देवाची खुशी करता तो देवाच्या कुटुंबाचो सांदो जाता. आज आमी सकाळीं सुरवेर म्हळें आमकां देवाच्या कुटुंबाक सांदो जायचय, हर एकल्याक जायचय. कित्याक म्हळ्यार आमकां कोणें सैताना कुटुंबाक सांदो जावं नाका. आमकां देवाच्या कुटुंबाक सांदो जायचय. हांगाय थंय मागीर मेल्या उपरांत देवाचेच जावन उरा जाय आमी, कोणाचें न्ही. देखून देवाच्या कुटुंबाक सांदो जावंक कितें गरज हांगासर आज आमी पळयल्यार आज सांत थॉमस आक्वीन जाल्यार तितलेंच ताणें देवाची खुशी करून प्रयत्न केलें. जेजून शिकयलें कोण देवाची खुशी करता तो ताची आवय जाता, भाव जाता, भयण जाता. जेजू मस्त वावरांत मग्न जाल्लो. दीस रात वावर जेवंक बऱ्या पुरसोत ना. कितलो लोक येवचो थंयसर रजाराक मागण्याक गूण जावंक शिकून आयकूंक. आनी आमी पळयल्या मार्कांत 1-2-3 दीस मेजी येता आमी पाटापाट थंयसर न्हीद लागे जाल्यार जेव लागे जावन कळना. तितले ताचें आसतना ताची आवय पाप मोरी आनी ताचे भाव भयणी म्हळ्यार काजिन्स पुरो आयलीं. ताका मेळया ताका जाल्यार ताका इल्ले विशयाक आपोवन व्हरया. वो नाल्यार भलायकी वगडायत कोण ना म्हणून चिंतून आयिल्लीं न्ही. कोणें घेवन सांगलें तुजी माय आनी भाव भयणी ते राखतात भायर. हो म्हणा लागलो कोण म्हजो भाव
कोण म्हजी बहीण, कोण म्हजी आवय, कोण सर्गी आसा म्हज्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी बहीण, म्हजी आवय. थोडे प्रोटेस्टंट सांगतात मुरयेक जेजून बरें मान करूना पळया म्हणून. सारकें पळयल्यार जेजून मुरयेक सगळ्या वयर वर्तो मान दिलो. ही आज वर्ती कित्याक मनशा पुताक ह्या देवाच्या पुताक जल्म दिला म्हणून न्ही, तिणें देवाची खुशी केली देखून ती वर्ती ती देवाची माता जाली देखून देवाची खुशी केल्ल्यान ह्यो सगळ्या मुखार देवान जेजून तिका गौरव दिलो म्हूण म्हणयत. तिका इन्सल्ट न्ही, तिका वर्तो गौरव दिलो. तेन्स मार्काच्या वसवर 3 35 व्हळ सर्गी बापाची खुशी करतात ती जाता म्हजी आवय, म्हजो भाव, म्हजी बहीण. संवसारी संगतीन आमी मेतेर जाल्या हांगी ह्या सगळी बापाय खुशी करच्यान आसा हांव. हें आज आमी पळय जाय. फकत रुली रेग्रोमात पाळना सावंगी, मागणेन रोजार तेंत करना सावंगी, या नोवेना हातूंत करना सावंगी. या आमची अत्मी वाडावळ जाती आसा की अत्मी वाडावळ जायचे जाल्यार देवाची खुशी करूं शिकासय. नांतर जाल्यार आमी इतलें मागणें करन, इतलें ध्यान करन, फाटी वचून म्हजीच खुशी हांवें करची, म्हाका जाय जाल्यार बरें हांवें करचें. गोवाक आयकना, बायलेक आयकना, वडांक आयकना, तांकां आयकना, हांकां आयकना, वडिलांक आयकना, कोणाक आयकना, म्हजीच खुशी करची. ते कळ्ळें मागण्या आबादाचें. मागणें केलां हांगी ना हांगी ताणें. पूण आमची असली परिस्थिती थोडे फाटी पळयता आमी. बोर्द करून सांगता अरे मागण्याक येता, थंय धांवता, हांगा धांवता. देवाची खुशी कितें सोदून काडटा गे? देवा खुशी कितें म्हण सोदून काडल्या गे? देवाची खुशी जाल्यार तशें मराठ झगडटा गे. देवाची खुशी करता जाल्यार तितलें रागान बोबाडटा गे. देवा खुशी करता जाल्यार पेल्याच्या घरा कितें आयलें सेवेक वचना. हें आमी पळयचें पडटा. देखून म्हजेंत हांवें पळयता जाल्यार देवाची खुशी हांव करना. देवाच्या उतरां तकली बगान मुरयेन म्हळें आमेन. आमेन म्हळें तिणें. तुजे खुशेवर म्हजें तें जावं. आमेन. आमेन थंयसर ये म्हळ्यार आय एग्री वीथ गॉड. एग्री वीथ गॉड. हांव देवाच्या कुशेक तकली बागायतां. यम म्हळ्यार मूव वीथ गॉड. सोमेच्या हातीन सदां येता जी येता. ही म्हळ्यार एंड वीथ गॉड. देवा संगीत म्हजें आखेर. देवा संगीत म्हजें आखेर. आनी मागीर यन म्हळ्यार नेवर डावट गॉड. आमेन. तुमी म्हणटात गे आमेन. आमेन म्हळ्यार म्हणूंक धैर्य ना. म्हणूंक धैर्य ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे कुशे प्रमाणे करूंक तयार ना. देवा सांगत आत्ता रावूंक तयार ना. आनी देवा संगीत आखेरी म्हजें म्हणलें आमकां उद्देश सारको जावना. आनी देवा थंय इल्लो दुबावूय आसा. ते कोणाक ना ती धैर्यान आमेन म्हणया. आमेन. व्हेरी गूड. देखून आमचें आमेन देवाक मानवून दी. आमचें आमेन देवाक मानवून दी. आमी जेजूचे भाव आनी भयणी जावया. सुप्रीम कोर्टीचो माजी सुप्रीम कोर्टाचो मेन जज, श्रेश्ठ जज आसलो, कालें नांव आसलें ताचें डी.वाय. चंद्रचूड न्ही गे. चंद्रचूड. ताणें दोगां भुरगीं ताणें आनी ते बायलेन म्हणून दोगां भुरग्यांक पोस्कींग गेल्लीं. तीं हुशार भुरग्यां सोदून पोस्कींग गेल्लीं न्ही. तीं इल्लीं समजून येत उणी आसती. चॅलेंज चिल्ड्रन म्हणटा आमी. चॅलेंज चिल्ड्रन. तीं दोगां भुरगीं तांणी पोस्कींग गेलीं. 12 वर्सां म्हणसर त्या भुरग्यांक खंयचेंय समजना. आणींत पुरा करचें तांचें काम. व्हील चॅरार तांकां आयले वर ताणें जज आसतना तांकां थंयसर दोगांय भुरग्यांक हाडून सुप्रीम कोर्ट म्हळ्यार कितें पुरो दाखोवंक हाडलें ताणें. सगळ्यांनी वॉट्सॅपार आयलें तुमी पळयलां. जज म्हणटा ह्या भुरग्यां जावन आमी जायतें शिकल्या. ह्या भुरग्यां जावन आमी जायतें शिकल्या. ह्या संवसारांत आमकां जायतें दिलां. पूण आतां कांय इल्लें आमी फाटीं दिवंक प्रयत्न करता म्हणा लागलो. आमकां जायतें मेळना देवा तावन. हेरां तावणी मेळना.
आवय बापाय तावन मेळना पिरगेय तावन मेळना समाजे तावन मेळना कायले पाटी तेंचे प्रयत्न हें जोडें जेजूचे भाव आनी भयण म्हूण येत गे खंडीत जावन स्वंत भुरग्यांनी वाटेर गेल्ल्या वेळी कोणी एकलो आसरो दिता तो जेजूचो भाव जावं येत कुटुंबाच्यांनी मोस केल्ल्या वेळार कोणी शेजारच्यांनी येवन तेणी सांगात दिल्लो तो जेजूचो भाव जावं येत ती भयणी जावं येत ती खास इश्टांनी पाटीक सुरी घाल्ल्या वेळार वळखण्यांतल्यांनी आसरो दिल्लो ती जेजूची भाव भयणी कोण ना हे दाखले जेजूची भाव आनी भयणी जेजूचे भाव आनी भयणी देवाची खुशी देवा मुखार हात जोडितल्यांत मात्र न्हय बगार हात उक्ते धरून पेल्याक आमी दिल्ल्या वेळार थंयसर देवाची खुशी जाता दिंबेर पडून मागिल्ल्यांत मात्र न्हय धरणीर पडुल्ल्यांक उखलतना देवाची खुशी जाता आज देवाची खुशी करून जेजूचे भाव भयण आनी ताच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जावया आनी अशें आमी जाल्ल्या वेळार देवान दिवची शांती आमच्या सगळ्या काळजां म्हण आनी वस्ती करतली आमकां देवाच्या उतरांतावन ही शांती जोडया येवकासल्या जेजू तावन आज शांती जोडया येवकासलो जेजू आमकां घटाय दिवन दी ताची देवा ताणें केल्ले बरी बापाची खुशी करून जियोंक